पियेदा सायबिणीची परब आमी समोर वता आनी आमी विशय वेचून काडला तो म्हणल्यार आमच्या कुटुंबात आमचे समुदायात आमचे पवित्र सभेंत होच भावार्थ बरो वसो आनी मोगान जिवंक पियेदा सायबीण माय आमकां सगळ्यांक एक नमोडी आनी ते पासत आयज आमी कितें भाशेन आमी MBBS ह्या उतराचेर आमी लक्ष घालतना आमच्या संवसारीक MBBS न्हय पण संवसारांत जेजू मुखार MBBS जोडून दिवंक आयज आमकां आमंत्रण दिलां आनी पयलें अक्षर जावन आसा लेत्र जावन आसा एमाचें मोग आयज मोगान जिवंक मोग आमच्या समुदायात आमच्या कुटुंबात आमी पयलें जिवंक आयज आमची पावलां आमी फुडें मारया दुसरें लेत्र जावन आसा MBBSचें B जावन आसा भावार्थ भावार्थाचें फळ आमकां सगळ्या भावार्थ संस्कार आमकां फावो जाला भावार्थ आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत आमी पयलीं जिवंक आमी आयज आमी आमची पावलां फुडें मारया आनी तिसरें लेत्र जावन आसा परतून B जावन आसा बरवसो ही बरवसाची किट्टी आमच्या जिवितांत सायबिणाचे वडेशें आमकां फावो जाल्या हो बरवसो आंकवार मारी वेता थंयसर दुसऱ्यांक फावो केलो ही भावार्थाचो बरवसाचो उजवाड दुसऱ्यांक फावो केलो आयज होच बरवसाचे मनीस जावंक आमी करून बरया चवथे सुवातेर एस जावन आसा स्पिरिच्युअल आमी मागण्याचे ओतमीक मनीस जावंक आमच्या कुटुंबात आमच्या समुदायात आनी आमच्या फिरगोचें जरी तर आयज असले म्हत्व घेवन आमी जिवितांत जियेता तेन्ना खरें देवा मुखार आमी व्हड आमी भोगवून जावंक पावतया आनी आयज जी परब येता आसा आमकां एक नवो नमुनो आनी बरो असो फावो करता ताचेच विणवणी आमकां सगळ्यांक तीच करपा आनी बळ आमी मागिल्या भयणानो 9 दिसाची आमी उत्मीक तयारी करून आयज आमी व्हडले उबरेन आनी खुशालकायेन पेद्यात सायबिणीचे परबेक हाजीर जाल्या आमचो विशय कुटुंब समुदाय आनी पवित्र सभा भावार्थान बरवाश्यान आनी मोगाच्या जावं पेद्यात सायबिणीचो नमुनो फाटल्या दिसांनी पवित्र सभा कितें कोण आनी ताचे कार्य कसलें तें ताची समजणी आमकां मेळ्ळ्या पवित्र सभा म्हणल्यार कशी आमचे उतरा वरवीं निराशी जाल्या बरवसो हाडूंक आमचे कोन्या वरवीं जिवीत शेले मोले जाला सवे भावार्थाची किट्टी पेटोवंक आनी वायटांक सांपडल्यांक आमच्या जिविता वरवीं भक्तीपण उपजोवंक आमकां आमंत्रण फावो जाला तोरे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना पेद्यात सायबीन मायेचे विनवणेन आमकां दर एकल्याक हीच बापाची कृपा आनी बोल मागुया सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप त्या दिसांनी अमालेकीत लोक आयलो आनी रेफिदीम म्हणटात थंय इस्रायलाचेर तांणी आक्रमण केलें मोइसेसान जोसुआक म्हणलें थोड्या मनशांक विंचून काड आनी फाल्यां अमालिकाता कडेन लढाई करूंक भायर सर इतले म्हणसर सर्वेस्पराचो दांडो म्हज्या हातांत धरून हांव दोंगराचे तोकशेर रावता जोसुआन मोइसेसान सांगलोले तशें केलें अमालिकिता कडेन लढाई करूंक तो भायर सरलो त्या म्हणसर मोइसेस आरोन आनी हूर दोंगराचे तोकशेर गेले आनी जेन्ना मोइसेस आपले हात उबारून दवरतालो तेन्ना इस्रायल जिखतालो मोइसेसाचे हात थोकले तेन्ना
तांणी ताचेशी एक फातर हाडून दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. घेवन पावलून तिमोथाक बरयलोले दुसरी चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या, जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखून दिलां तातूंत तूं गोट राव. तें कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनान दवर. तूं भुरग्यापणार सावन पवित्र पुस्तकां शिकलाय. जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था उदेशी तारणांक पावयता तसली शिकवण तुका दिवंक ताका तांक आसा. सगळे पवित्र पुस्तक देवाच्या प्रेरणान बरयलां. तें शिकोवंक दिवंक, चुकी काडून दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां प्रामाणीकपणांत वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसल्याय बऱ्या कामाक पुरतो जावंक पावता. परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. शिसांनी सदांच मागणे करचे, जीव सोडचो न्हय म्हणून जेजू तांकां अशी एक वोपार सांगली. एका शारांत कोण एक नितीदार आसलो. ताका देवाची भिरांत न्हय म्हण मनशाची भिडाय नासली. त्या शारांत कोण एकली विधवा आसली आनी ताचेशी येवन येवन ती अशें मागताली, न्याय करून म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतली म्हाका निवार. पूण जायतो काळ ताणें ताचें आयकलें ना. तरी मागीर ताणें आपणाच भितर म्हळें, हांव देवाक भियेना आनी मनशाची बिडा हांव धरिना. पूण ही विधवा म्हाका त्रास दिता देखून हांव तिचो न्याय करतलो, नाजाल्यार येवन येवन शेकी तो म्हजो जीव खातेली. आनी सोम्यान जेजूक म्हळें, त्या कोट्या नितीदारान कितें म्हळें ताची तुमी चोत्राय धरात. तर देव आपणाक रात दीस उलो मारतल्या आपल्या वेंचलोल्याक न्याय करून तांकां निवारचो नाकाय आनी तांकां सोंसणेकायेन कान दिवचो नाकाय. मोगान आयज आमी मागणें करूंक देवान आमकां सगल्यांक वेंचून काडल्यात. मोगाळ बाबा भयणीनो, भाग्यवंत जुआंव मारी वियाना अशें म्हणटालो, I love you, oh my God, my only desire is to love you. म्हजो एकूच आवडो जावन आसा तुजोच मोग करूंक आनी कोणाचोय मोग करूंक न्हय. आयज असल्याच मोगाचे आमी साक्षीदार जावंक देवान आमकां सगल्यांक वेंचून काडल्यात. ते पासत भाग्यवंत बाळका तेरेसा अशें म्हणटा, I know one means only wish to attain to perfection is to love. एकूच आमकां एक आज्ञा ती जावन आसा संपूर्णाय पावोवंक तो जावन आसा मोग. आयचें इस्तोत्र आमी आयकलां आनी हांगासर आमकां मेळ्ळा 120 हातूंत शांतीन आनी मोगान मागणें कर. आकांता वेळार मागणें कर आनी मागणें करता तेन्ना मोगान मागणें कर. आनी खऱ्यांनीच देव तुजे मागणी शार्ती पावयतलो. जें कितें सगलें तूं मागता कोणी एक ना एक दीस देव तुका फावो करतलो. आयज आमी पियेदाद सायबिणीची परब आमी समरपतांव आनी आंकवार मारी आमकां सगल्यांक एक नमुनो दिता आमी मोगान मागणें करूंक. आनी जरी तर आंकवार मारीच्या जिविताचेर आमी लक्ष घालीत तर आमकां मेळटा आंकवार मारयान देवाचो मोग अणभवलो. आनी मोग आपणाच भितर ताणें दवरूंक ना पूण दुसऱ्या भितर ताणें वाटलो. आनी आमी पळयता एलिझाबेथी सुरशी ताणें मोग आपल्या सेवेंतल्यान दाखयलो. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमच्या कुटुंबांत, आमच्या समुदायात आनी आमच्या फिरगोजेन कशे भाशेन आमी मोगाचे साक्षीदार आमी जावंक पावतले काय. आमकां सोबार सवलती आसात. जरी तर मोग
हांव दुसऱ्या सवय वाडटो ना जाल्यार म्हजेच भितर हांवें अणभवूंक जाय. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी समाजान लोकां मदें वावुरतना जायतें बरेंपण उत्पन्न करून वायटाचेर निशीत मारून पोरचे पासो झुजून नवो बरो वस्सो फांकूंक तांकां बापाचो आदार मागुया.